दिसता दिसता त्याच्यानं दिसता ह्या एजीचे 17व्या एजी काउन्सिलर जावप हे यांना पण त्याका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळप की संस्थेच्या भूमिपूजनाच्या वक्ता ती प्लॅटफॉर्माचेर आसप हे तुमचे भाग्य हे तुमच्या नायक नानोस्कर हांव प्रवीण आल्लेकराचे अभिनंदन करता त्याच्या संपूर्ण टीमीचे कारण तांच्यांनी ज्या तरेन रोहित सांगतालो की 108 वर्सां ह्या देवळाक जाली आणि खरें म्हणत जाल्यार आज मुख्यमंत्री स्वता आज ह्या फाउंडेशन स्टोनाक येवपाचे आशिल्ले प्रवीणान उलोवपूय केल्लें पण आज वेस्ट बेंगॉलाक शपथ ग्रहण सोहळा आसा आणि देशभरातल्या सगळ्या मुख्यमंत्र्यांक थंय आपयले त्यामुळे ते पावूना पण तेंच्यांनी तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिल्या ह्या 108 वर्सांनंतर एखादें स्वप्न जें आसा म्हणजे ताणें सुरवात सांगली की त्या वेळाचेर एकत्र येवप कारण आमकां स्वातंत्र्य मेळपाक जाय म्हणून एकत्र येवपाची वेगवेगळी कारणां आसतालीं आणि तातूंतलें एक कारण म्हणजे देवूळ आसप कारण चोरयांनी हें सगळें करचें पडटालें दाखोवप ना आणि त्यामुळे त्या वेळच्या जाणट्यान नाटकण जो आमचो नाटेकर बाप जेणे ऑफिस सुरू केलें आनी त्या नंतर 2 वर्सांनी हांगा विठ्ठल रखुमायची स्थापना घडोवन हाडली आणि त्यानंतर कितल्यो तरी हांगा कमिटी येवन गेल्या आसतल्यो सगळ्यांनी आपापल्या परीन प्रयत्नय केला आसतलो कामूय केलां आसतलें हांव तांकां सगळ्यांचें अभिनंदन करता कारण सुरवात करप ही इतली इजी गोष्ट आसना पण सगळ्यान एक एकदा मनशाचें आसता की दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम अशा पद्दतीन प्रवीण एक धडपड करून प्रवीणान हांगा चार्ज घेतलो आणि त्याच्या संपूर्ण टिमीन आणि त्याच्या एक जे तकलेन त्याने आता जशें सांगलें कारण हांव जर ताका बसतकच विचारलें प्रवीण तूं 5 मिनटां केन्ना भाशण करना मरे पण हांगा तूं बरो उलयलो कारण एखादो मनीस जेन्ना मनांतल्यान उलयता जे काम त्या वेळार तो खरें उलोवंक शकता आनी ताणें तें उलयता उलयता सांगूनय गेलो की आपल्याक सदां दिसतालें की ह्या देवळाचें फाउंडेशन आपुणच घालचें आनी विठ्ठल रखुमायच्या कृपेन त्याच्यात अध्यक्षते सकयल हें घडोवनूय हाडलें हें सगळ्यात व्हडली गोष्ट आसा हे सगळें करताना जशें आज जर पळयलें आसत जाल्यार ह्या समाजा भितर खूब नेतृत्व कर्तृत्वानी लोक आसा पण सगळें करतना एक थोडीशी दानत आसची पडटा ती प्रवीणा भितर आसा अशें म्हाका दिसता आनी म्हणून हें मंदीर उबें करता आसतना ह्या समाजातल्या गोंयभरले जे लोक आसात तांच्यांनी निदान हे देवूळ उबें करपाक व्हडलो वेळ लागचो ना कारण एखादें नेतृत्व करणारी टीम जी आसा ती निस्वार्थी आसत जाल्यार कोणीय डोनेशन दिता म्हणजे एखाद्यांक जर विश्वास पडलो की फुडारपण घेणारो जो आसा व दिल्ले पैसे बऱ्या कामाक वापरतले अशें दिसत जाल्यार गोंयभर कितले तरी लोक आसात ते दिवपाक शकतात पण हे सगळें करता आसतना सुद्दां ह्या समाजातले लोक जे आसात तेंचें कितेंय कंट्रिब्युशन आसूं दी 100 रुपयापासून 1000 रुपया जरी दिलो आसत जाल्यार तो तुमी घेवं जाय कारण प्रत्येकाक दिसूं जाय की हें म्हजें देवूळ आसा जोपर्यंत तो मनीस थंय कंट्रिब्यूट करना तोपर्यंत ताका दिसूं जाय की हें फिलींग जें आसा हें फिलींग डेव्हलप करपाचें काम आमी सगळ्यांनी कारण थोडे कश्ट करचे पडटले रोहित आनी सगळे टिमीक प्रवीण आसतलोच कारण प्रवीणाचेर इलेक्शन लागीं आसल्या कारणान थोडोसो थंय ताका लक्ष दिवचो पडटलो पण बाकीच्या टिमीन गोंयभर जर फिरून आनी तुमी सगळ्यांनी जर हे जर काम केलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता एक खऱ्या अर्थान समाजाचें मंदीर कारण
सगळे लक्की आहात की केवळ समाजाक एकत्र हाडणारे एक मंदिर. कारण आम्ही सगळे जर म्हणटा आसत जाल्यार निमाणें हे समाज मंदिर जे आसता, हे देवूळ जे आसा, हे देवूळ आमकां सगळ्यांक एकत्र हाडटा. आनी त्यामुळे ते सगळे जे काम आसा ते डेफिनेटली करचे. बऱ्या तरेचो आर्किटेक्ट बाब सादले आसत, तांचो बऱ्या तरेन बाब सदस्य आसत, हे बऱ्या तरेन हे काम करून घेतले, तातूंत दुबाव ना. आनी त्यामुळे एखाद्या मनशाचे म्हाका याद जाता की 14 एप्रिलाक आमी गोंयचे आंबेडकर भवन बांदप हे खूब वर्सांची एक स्वप्न आशिल्लें. आणि लक मनशाचो पळयात, प्रवीणान तो लक आसा काय कितें नकळो, पण त्याच्याच कारकिर्दीन ते भवनाचे फावंडेशन त्याच्याच ह्या वेळाचेर जावपाक पावलें. आनी त्यामुळे हांव ह्या सगळे म्हणटा आसतना हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी जशें मायकलान म्हणलें, ज्या तरेन फूल ती पाखळी दिवं जाय तर डेफिनेटली आमी सगळेच हांगा सहकार्य जे आसा ते डेफिनेटली तुमकां करतले. पण करता आसतना प्रामुख्यान ह्या समाजांतल्या कोणाक अशें दिसूं जायना की हांव मातसो कमी म्हजे कडेन पयशे आहा, पूण म्हजे कडल्यान पयशे घेवं नाका कितें, ही भावना कोणा कडेन दवरूं जायना. ही मातशी काळजी घेवन 100% सगळ्या पर्यंत पावपाचें एक तुमकां हो एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा. ह्या संदीचो फायदो घेवन एक बरें अशें मंदीर म्हापशा भितर, आनी म्हाकाय बरें म्हज्या ऑफिसा समोरूच हें देवूळ जाता, कारण आमी येता वयता हें देवूळ पळयता. आनी त्यामुळे एक बरें देवूळ म्हापशा हांगासर उबें जातलें. आनी जसो ताणें म्हणलां की 3 वर्सां भितर, कारण म्हाका दिसता 3 वर्सां ताणें टर्म मॅक्झिमम दिला आसतलो. पण जी स्पीड, कारण GSRTCची कामां कर मायकल म्हणटा की आमचेच सगळे ते, आनी त्यामुळे बेगीनच्या बेगीन हे मंदिर उबें जातलें आनी सगळे भक्तगण भाविकांक एक दर्शन घेवपाक आनी एक सॅटिस्फॅक्शन हे सूख दिसतलें की आमचें एक बरें मंदिर हांगा उबें करपाक शकलें. इतलेंच सांगता, शुभेच्छा दिता सगळ्यांक. आनी खास करून आमचो प्रवीण बाब बाल्लेकर आनी त्याच्या संपूर्ण टिमीक, त्यांच्यांनी हे काम फुडें बऱ्या तरेन व्हरचें. जेणे जेणे हाच्या पयलीं कमिटीर काम केल्लें आहा त्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता, कारण प्रत्येकाचें कंट्रिब्युशन हे डेफिनेटली आसता. आनी त्यामुळे त्यांचें अभिनंदन करून म्हाका खास हांगा आपयलो. खरें म्हणत जाल्यार आमचे मुख्यमंत्री येवपाचे आशिल्ले, आनी त्यामुळे येवन तुमी हांगा आमकां मान सन्मान दिलो आनी 2 उतरां उलोवपाकूय दिली. म्हूण तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता आनी म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद, देव बरें करूं. शुभ दीस. विठ्ठल रखुमाई हें टेम्पल हिंगासर फावंडेशन स्टोन घालपाक मुद्दम करून आमचे गोंयचे राज्यसभाचे मेंबर आनी आदले भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब सदानंद शेट तानावडे हिंगासर येयल्लो आहा. आमचो प्रवीण बाब आल्लेकर, म्हाजो कलीग इन द गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, जो ह्या देवळाचो संस्थेचो अध्यक्ष जावन आतांच न्यू तेजे टर्म स्टार्ट जाल्ली आहा. आमची चेअर अशी बघता आर्किटेक्टान सादले बाबान बरो डिझायन काडला, कित्याक तेजो डिझायन सदांच सगळ्यान बरो आसता. आनी कॉन्ट्रॅक्टर बाब नाटकर्णी बरो नामनेचो कॉन्ट्रॅक्टर, सगळे बरे चूज केल्ले आहा, टायमूय बरो आसा. आनी जो पावल आमच्या इश्टान मारला बाब प्रवीण आल्लेकर आनी तेजे आख्खे टिमीन, जे संस्थेचे पदाधिकारी आहा आनी तुमी सगळीं जाणां जी फुडल्यान बसल्या, आनी गोंयचे सगळे लोक जो हातभार लायतले, तितून म्हाजोय वांटो आसतलो हे हांव प्रवीणांक आनी तेजे कमिटीक सांगता. आनी चड उलयनासतना, कित्याक वत भरपूर आहा आनी आमचे सगळे सिनियर्स बसल्या, बसोन आनीक आयकपाची कोणाची ताकद ना, कित्याक आनीक मातशे वक्तान आनीक वत येतले. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हें काम बरे भाशेन जावचें, देवाचो आशिर्वाद आसा. आनी ह्या आशिर्वादान सगळे म्हापशेकारूच न्हू, गोंयभरचे लोक हिंगासर फूल ना पाखडी एक फातर दिवपाक, एक ब्रीक दिवपाक 100% येतले, इतली गॅरंटी दिता. देव बरें करूं. जे कितलीशींच वर्सां हांगासर ह्या देवळान खुबशे लोक येवन गेले, पण खूब जाणांनी ट्राय बी केली आपली जे हे देवूळ बांदपाक लागून. तांकांय हांव एप्रिशिएट करता. खुबशे जाण फुडें सरलेले, पूण ते ह्या घडान येवंक ना जे आयज आमच्या हातींसून घडान येयल्ले आसा. जे आयज विठ्ठल रखुमाईचे टेम्पल हांगासर बऱ्यान बरें, जे आयज आमच्या सदांच लोक हांगासून वयताना देवाक
पांय पडान वयता. तशेंच ह्या देवळाची खूब हिस्ट्री आहा, तशेंच ऑलरेडी तुमकां सांगलेली आसा. तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता, जे आयज हांगासर आमी उबे आसा, ज्या टायमार हांगासर पॉलिटिक्सूय खूब चल्ले, ज्या टायमार हांव भितर सरलो ह्या देवळान, जेन्ना आमकां खूब जाणांनी साथ दिलो, खूब जाणांचे साथ आसले. तशें म्हाका दिसता पॉलिटिक्स म्हणजे जे पॉलिटिशियन आमच्याच धर्मांतले, तेंच्यांनी हे देवूळ जावचें न्हय म्हणून खुबशे हें केले. पूण तशें जावंक ना. देवान जे घडोवन दिले, जे आयज सगळ्यांचो साथ आनी सगळ्यांचो आमकां हात मेळ्ळो म्हणून आयज हे देवूळ हांगासर फावंडेशन जावंक पावलें. आनी म्हाजो सपोर्ट हो सदांच आसतालो. तर कसलेंय कार्य हांगासर घडलें जाल्यार हांव सदांच फुडें आसतालो. कित्याक हांवेंनूय बी असो विचार केल्लो खूब तेंप पयलीं, हें देवूळ आसा पळय तें म्हाज्या हातीनसूनच हांव फावंडेशन करतलो असो हांवें खऱ्यांनीच विचार केल्लो. आयज तुमकां सांगता, आनी आयज तो सक्सेस जाल्लो आसा. जे आयज हांगासर सगळे जाण येयल्ले आसा, हांव अशें म्हणना देवूळ हांवूच बांदतलो. जेन्ना तुमी सगळे जाण म्हाका साथ दितले, तुमचो 1 रुपया पासून आसो, पूण तो खऱ्यांनीच इम्पॉर्टंट आसतलो. ताका लागून सगळ्यांनी ह्या देवळाक लागून आख्ख्या गोंयचे जे आमचो समाज आसा आयज एके कडेन येयल्लो आसा, असोच एके कडेन रावया. एक मूठ करून आमी हे देवूळ बांदून घेवया. तुमचो सगळ्यांचो साथ आसचो. आनी तुमी सगळ्यांनी हेच्या पयलीं खुबशे पॉलिटिक्स घडटाले, आतां हेच्या फुडें केन्ना पॉलिटिक्स हांगा कांयच करचें ना. कित्याक जो आमकां साथ दिल्लो सगळ्यांनी आतां, जाल्यार तसोच साथ आसून आमी हें देवूळ बांदून दाखोवया. जे आयज आमचे 108 वर्सां हांगासर पेंडींग आसले ते. आनी हें देवूळ अशें जातलें जे आमी विठ्ठल रखुमाईक बसून वचून येयले, त्या संस्थेक बसून मेळोन येयल्ले आसा आमी. त्या संस्थेनूय सांगलेलें कितें तूं फुडें सर, कित्याक म्हाजे बी कोण तरी तेच सायडीन आसा फ्रेंड्स, तेंच्यांनी सांगलें तूं फुडें सर, आमच्या संस्थे पासून तुमकां कितें जाय जाल्यार डोनेशन आमी दिवपाक तयार आहा. पूण आमचे गोंयचे इतले समाज आसा आनी इतले बरे आसा, बरे जॉबाक आसा, बरे एड्युकेटेड आहा, सगळे बरे आहा, जाल्यार आमीच बांदया हें देवूळ अशें म्हाका दिसता. आमकां आनी बाकीचे ह्या संस्थेची गरज ना. तशें आमी दाखोवया आनी बरें बरें हें देवूळ बांदून दाखोवया. म्हाजें एक ड्रीम आसलें, तशें सगळ्यांचे गोंयकारांचें ड्रीम आसलें कितें भव्य अशें देवूळ हांगा जावचें म्हणून. तें ड्रीम आतां आमचें सक्सेस जातलें आमी अशें हांव म्हणटा. आनी 2-3 वर्सां ह्या देवळाक लागतलीं म्हाका दिसता बांदपाक. आनी बरें बरें देवूळ हें म्हापशान आमी बांदून दाखोवया. असोच तुमचो सगळ्यांचो साथ आसचो. आनी म्हाजी 2 उतरां हांगाच सोंपयता. देव बरें करूं.